सगळ्यात महत्वाचो मुद्दो जो आमकां पुराणान दाखलो मेळटा अक्षय तृतीयेचो तो म्हणजे महर्षी व्यासांनी जे महाभारत बरयलें आणि म्हणजे सांगलें आणि गणपतीन बरयलें तो जो म्हणजे ते काव्य बरोवपाक जी सुरवात केली ती अक्षय तृतीयेक अशें एक वचन आसा। आणि काणी म्हणाल जाल्यार एक काणी अशी येता की एक धर्मदास नावाचो एक मनीस आसलो आणि तो खूब गरीब आसलो आणि तो सदांच देवा कडेन सांगतालो की म्हाका असो गरीब दवरूं नाका, म्हाका श्रीमंत जावपाची इच्छा आसा। आणि एक दीस परमेश्वरान तेचे साकडे ऐकले आणि एक ब्राह्मण तेका मेळ्ळो वाटेक। तर हेणे तेका सांगले की आपूण खूब दरिद्री आसा, आपल्याक द्रव्य मेळची आपली इच्छा आसा, हे ब्राह्मण देवता, तुम्ही कितें म्हाका उपाय सांगात म्हणून। तर त्या ब्राह्मणान सांगले की अक्षय तृतीयेक तूं जाता तितकें दान कर म्हणून। तर तेणे ठरयलें की आपूण ह्या अक्षय तृतीयेक आपल्याक जाता त्या हिशोबान आपूण दान करतलो म्हणून। आणि तेणे चडशें जे आपल्या घरान महत्वाचे जे लागताले तितकेच सामान दवरलें, बाकीचे सगळे तेणे दान दिलें। आणि त्याच्या मागीर त्याच्या फुडल्या जन्मान तो त्याच कुशावती नगरीचो राजा जालो आणि गेल्या जन्मी दिलेल्या सगळ्या दानाच्या प्रभावान तेका ह्याय जन्मान जे दिल्लें तेच्या दुप्पट तिप्पट मेळ्ळें। आणि दान दिलेले हे पुण्यकर्म त्याचे अक्षय म्हणजे केन्नाच त्या पुण्याचो क्षय जायना अशा पद्धतीन ते पुण्य त्याचे उरले आणि म्हणून तेका सद्बुद्धी सुद्धा जाली की ह्याय जन्मान तेणे दान केले। आणि त्या दिसा खंय तरी आपल्या कडल्यान एक दान घडूंक जाय आणि आमी एक पद्धत अशी आहा की आमी सुवर्ण विकत घेता। सुवर्ण विकत घेवपाचें सुद्धा कारण अशें की ते आमी घेतलेले जो घेवपाची जी क्रिया घडली ती अक्षय जावची म्हणून त्या दिसा सोने विकत घेतात।